म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणानो, व्हडले कंपनीची मालकीन ती जायते असले, पूण आपलो सांजेचो वेळ सोंपल्या उपरांत, कामाचो वेळ सोंपल्या उपरांत घरा येवन किरियादां जायती तांगेर आसलीं खरी, आपूण आपल्या हातांनी जेवण रांदताली आनी जिस्तून 9 वरांचेर भायर सरोन जे रस्त्यांचेर लोक आसतालो तांकां जेवण दिताली. तिचो एकलो सांगाती सद्दां तिका पळयतालो, ती एक कोत्ता पळय तें. आनी एका दिसा ह्या मनशान तिका विचार केलो, वॉट डू यू गेट बाय गिवींग देम फूड? कितें मेवता तुका? अनुपकारी ती केन्नाच तुका बरें मागची ना, बरें म्हणची ना, आपल्याक मेवलें म्हणटच घेतली आनी वयतली. आनी मालकिनीन ते इश्टाक अशें म्हटलें, यू वॉन्ट टू नो वॉट आय गेट? कम विथ मी. तुका जाणा जय म्हाका कितें मेवता पळय तें, यो. आनी ताका घेवन एका दिसा खंय जेवण वांटूंक गेली. आनी जेवण वांट्टा आसतना त्या मनशांतल्या दोळ्यांतल्यान गवतली दुकां, ताच्या तोंडार आमुर्को हांसो, गॉड ब्लेस यू ही उतरां आयकोन तोटाक जालो. आनी उपरांत एक दादलो मुखार येवन ताका म्हणोंक लागलो, सर, आय डोंट नो, यू द फर्स्ट टायम आय एम लुकींग. पयले फावट तुका पळयला आमी, पूण ही बायल सद्दां आमकां जेवण दिता. म्हजी फॅमिल कितलींच वर्सां जेयन आसतना न्हिदताली सकाळसान सांजे पर्यंत, पूण आतां म्हजी हॅप्पी फॅमिली आसा. हे वस्तुरेक लागून म्हजी फॅमिल आयज ओकोण घोट जाल्ली आसा. आतां ते बायलेन ताका एकूच म्हटलें, कितें मेवता तें गमलें तुका? म्हाकाच न्हय, पूण तांकां कुशालकाय मेवता. प्रितीच्या बाबा भयणानो, आयची दोनूय वाचपां ह्या कुशालकायेच्या नादाचेर आमकां गावूंक नाचूंक आमंत्रण कोत्ता. पयलें वाचप, सोफोनियास प्रवादी देवाचो उत्तम नासलेलो मोग तांकां दिवंक आनी उत्तम नासले मोगान रावोंक लोक कोत्ता. कित्याक देव तुमचे वाटेन आसा, देव जुस्तलो. जाल्यार शिव वर्तमानांत सायबीन माई आपली मावशे भयणीक हे जाणटे पिरायेर भुरग्याचे बाळ देणे फावो केला देखून कुशाल जावन तिच्या सांगाता आनी कुशालकाय वाडोवपाक ती वेता. आपलेची ती ना, आपूण गोरबेस आसा, पूण तिका अदीक गरज म्हजी म्हणून चिंतून वेता. बाबा भयणानो, आमी दरेकले क्रिस्तांव, वी हॅव टू बी जॉयफूल पीपल. न्हय पिंगरोलेली, तोंड काणें करून भोंवपी, राग घेवन भोंवपी, जेलसी घेवन भोंवपी ही मनशां क्रिस्तांव न्हय. कित्याक तांचे जिवितान क्रिस्त येवंक ना. क्रिस्त जिवितान जेन्ना मनशाच्या भितर सोदता तेन्ना ही क्रिस्ताची कुशालकाय तोंडाचेर आनी मनशाच्या जिवितांत दिश्टी पडटा. देखून भाव भयणो, तिनूच वस्तू तुमचे मुखार हांव धरूंक सोदता. पयले सुवातेर तुका खरो कुशालकाय अणभवूंक जाय, गिव एवे. मुट्टीन धरून रावो नाकाय. गॉड हॅज ब्लेस्ड यू ऑल. देवान जायतें दिलां आमकां, आनी हें देवान दिलेलें देणें आमी सदांच घेवन कुशाल जावन दुसऱ्यांक आमी दिवंक वावरूंक जाय. कित्याक तातूंत कुशालकाय आसा. देवान तुका दिलां म्हणटोच तेन्ना तूं दुसऱ्याचें ओळखून घेताय, वांटाय तेन्ना देवूय तुज्या जिवितान आनीक बोधता. ही पयली वस्त करुया. नेवर बी टिंजी. चिमटेपणा न्हय. तुका दिसता दिवन काड, आनी दिल्या उपरांत रावो नाकाय. तो तुका येवन थँक्यू म्हणटलो, ओ तुका तो शाबासकी दितलो, ओ तुजें नांव तो वाकाणटलो ना. कित्याक तुजो इनाम देवान स्वर्गांत दवरला. दुसरी वस्त भाव भयणो आसा तातूंत हॅप्पी रावया. आयज मनीस हॅप्पी ना. वी आर नॉट सॅटिस्फायड एट ऑल. हाऊ मच वी हॅव, कितले आसो, वी आर नेवर सॅटिस्फाय. आनीक जाय, आनीक जाय.
देवान तुका दिलां. फॉरगेट अबाउट थिंग्स. वस्तूंचेर सोडून दी मोल. वस्तूंचेर आमी मन घालचें न्हय. देवान तुका हात पांय आख्खे कुडीचे सांदे दिल्या. एक पाटोरी देवाक तुवें दिनवासलाय ह्या तुज्या देण्या पासत. आज कितल्या मनशांक ना, तरी पूण कुशाल आसा ती. पूण आमचे लागीं सगळें आसा. आख्खे कुडीचे सांदे, आख्खे जिवीत म्हाका बरें आसा, तरी पूण आमी पिंगरोता, तरी पूण आमी कुशाल ना. वी आर नेवर हॅप्पी, वी आर नेवर सॅटिस्फायड. बी सॅटिस्फायड. आ तिसरे सुवातेर आमी झुजोया. लेट अस फायट. आनी हांव फायट म्हणटा तेन्ना शेजाऱ्यांक कोणें झगड नाका बाटा बेसांक लागून, वो आनी कोणा कडेन पंचायतीन आनी खंय वचून झगडो नाका. झगड तुज्या जिविता कडेन. झगड तो देंवचा जो तुज्या काळजान रिगला, जो तुका वायट करूंक लायता, तुका कुशालकाय दिना, ताका भायर काडपाक झगड. फायट वीथ युअर सेल्फ. आतां तेन्ना तुमी पळया, जेजू थंयसर रावला दाराचेर, भितर सरोंक सोदता. तुज्या काळजान देंवचा दिना ताका. ताका भितर घे आनी उपरांत जिविताची कुशालकाय आमी भरपूर अणभवूंक पावतले. करूंक आमकां मिसाचे पेटेन बाबाची कृपा मागुया.